मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टांनी नष्टांक सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नष्टांक सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपार तुमका तो आपयतसा. शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपार तुमका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो, आज 25व्या दिसाच्या आराधनांत डिकन एव्हरेस्ट मार्क चॅप्टर 7 वर्स 31 to 37 जेजू एका बऱ्या मोन्याक बरो करता ह्या विशयान भोव अपुर्बायेन तुमी आयकतल्या. ह्या 25व्या दिसाच्या आराधनांत आमी सुम्याची हर एका दिसा अद्भुत आनी असर्या आयकून आसा. म्हज्या मोगाचेनो, ह्या दिसांनी हांव त्या रितीर दिता आसतना कितलोय लोक म्हाका मेळिल्लो लोक हे म्हणून आसलो की ब्रदर, आमी तुमकां पॅटिशन धाडले, तुमी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले, तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिले, ते वाचले, ह्या समस्येंतल्यान देवान आमकां निवारले. मात्र न्ही ब्रदर, दनपारचे 3 ते 4 मागण्याच्या वेळार ध्यान दवरून ते योक्रिस्ताचे दिश्टगान आसता आसतना त्या सुमेची सकत आमच्या कुटुंबादारांनी आमी अनुभव करून येतला. कितल्यो टेस्टमन्यो कित्याक आज म्हज्या मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत आज येवक्रिस्ता पयलो जागो दिल्ल्या वेळार म्हळ्यार सर्गीतांव देंवन येयलो जीव उंडो तो त्या जेजूक आमी अनुभव करून येतल्या वेळार, ताच्या सांगाता एक जावन रावल्या वेळार खंडीत जावन ताची दैवीक सकत गुण जावची पदवी आमच्या कुडीच्या विश्वान वाडून येता. एका भयणीन अपुर्बायेन म्हाका म्हणलें, आयकलें कुंदा पुरतां, आनी ती म्हणून ब्रदर म्हाका उलोवंक जायना, हांव उबें रावता, तूं सांग म्हजी टेस्टमनी. सुमार 5-6 म्हयन्यां जावन तिजो पांय सुजो नासलो. वखदां कर्ण थकोन गेली ती. कोणा कडेन वेचे खंय वेचे कांयच कळीत ना. आनी हर एक दनपारां मागणें आयकूंक सुरू केलें. आनी एक दीस भावार्थान तिणें पांयाचेर हात दवरून मागलें, सम्या, म्हज्या पांयां सूज आसा, ही सूज वचना, हांव थकोन गेला वखदाक पयशे घाल आनी म्हजेले पयशे नात, कितेंय करचें जाल्यार तुवें करूंक जाय. ते आराधना मागूंक सुरू केलें. हर एका दनपाराचे दिसा पांयार हात दवरचे आनी तिणें मागचें. 4थ्या दिसा पळयता आसतना कांयच सूज ना, पांय नॉर्मल, चलोवंक जायनातल्या सारकें. आतां खंय जालें थंय चलोवन वेता. कित्याक हे घडीत तिची टेस्टमनी आमी तुमच्या मुखार दवरलें. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, हर एका दिसा आमी त्या सुम्याचेर नदर लावंक जाय. येवकरीचे सकत आज आमकां रोमन कॅथलिकाक प्रत्येक आज आमकां जण एक वर्ते भाग जावन आसा. येवकरिस्तांतलो जेजू आमकां आमच्या मुखार रूपरूपी हजर आसा. येवकरिस्तांतलो जेजू हर एक दिसा तो जेजू आमच्या काळजांत येता. मिसाच्या बलिदानास तोच जिवंत जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, एक मीस ह्या येवकरिस्त आमी लायटली घेवचें न्ही.
आज आमचं पूर्ण भावार्थ ते येवक्रिस्त थंय संपूर्ण आमचो भावार्थ आज कांचोन दवरूंक जाय. आज त्या खातीर पयल्या कोरिंथकारांत 3:16 वळी साम पावल आमकां अपुर्वान म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां, तुमी देवाची रागाची न्हय, द्वेशाची न्हय, मोसराची न्हय. परतून पळय आमकां म्हणटा देवाची उतार पळय जेजू म्हणटा एक दीस मातयेच्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 20:15 एकडे वाचचे आमी. मॅथ्यू चॅप्टर 15:16 एकडे वाचचे आमी. जेजून म्हळे आ तुम्ही आनीकी हेरां बरी समजनातलेवे मनशाच्या तोंडांत रिकता ते मनशाच्या तोंडांत रिकता ते सगळे पोटाक वेता आणि मागीर भायर आनी मागीर भायर सरता. पण तुमकां समजना पण कितें, तुमकां समजना कितें, पण मनशाच्या तोंडांतल्यान पण भायर मनशाच्या सरता तोंडांतल्यान भायर सरता ते काळजातावन ते उपजता काळजातान उपजाता आणि मनशाक ते आनी मेळयता. मनशाक ते मेळयता. मनशाच्या काळजातान भायर येता ते मनशाक मेळयता आनी वायटाक कारण जाता. मुखार खोटी चिन्नां, खोटी चिन्नां, खून, प्रद्वार, व्यभिचार, चोरी, फोडसाक्स, सवेशिराप ही सर्व मनशाच्या काळजातावन भायर सरता. सर मनशाच्या काळजातान परतून इकडे हळवायन आमी वाचया. खोटी चिन्नां मनशाच्या काळजातान भायर वयची खोटी चिन्नां जावन आसा. ही चिन्ह आमकां मेळयतात मात्र न्हय, दुसऱ्यांकी मेळयतात. म्हज्या मगाचे न्हू एक दीस हांव एका सुवातेर वेता आसतना हे दोग जाणां उलयतात कित्याक ह्या भावाक एका सुवातेर एका फिरगेचें कितें दुखलें जावं फ्रो. कित्याक हो म्हणटा दुसऱ्या कडेन आपले सगळे वीक दुसऱ्याच्या मात्र वंगते आसा. हांगा अशें आसा, हांगा तशें आसा, अशें पळय. म्हणजे आमी विकान कुसल्या मात्र विकान भरल्या मात्र न्हय, दुसऱ्यांक सापताव तांच्या काळजांती आमी वीक वमताव. पळय परतून इकडे वाचचे आमी. खोटी चिन्नां आमचे हर एक आसा बऱ्या चिन्ना खातीर मागया. हर एक सकाळी उठ्ठा आसतना सम्या म्हजी चिंता आप नितळ कर. ताका सगळें वर्ड ऑफ गॉड सकाळच्या मॉर्निंग प्रेयरान वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगचे. या कित्याक म्हणल्यार आमची जीब हर एक घडी देवाच्या उतरांत होंदवन आसूंक जाय. आमची जिबेंत देवाचे उतार पवित्र जावंक जाय. आमची जीब तेन्ना आमी चिन्नां पवित्र जाता, आमचे कुडीचे विश्वे पवित्र जाता. आमची चिन्नां नितळ जावन खोटी चिन्नां आमचे तन भायर वचूं मागे. सुम्या जेजू आयच्या दिसा म्हजी जिबीत तुज्या रक्तान नितळ कर. सुम्या जेजू म्हजी चिन्नां नितळ कर. तुज्या रक्तान म्हजी चिन्नां नितळ कर. हालेलुया, हालेलुया. उपकार खून पळय आमच्या मगजचे न्हू जावंक फ्रो आमी कोणाक मर्डर करना. आमच्या जिबेन कितले लोकांची खून करता, कितले वायट उलोवणी उलयता. आज मागया सुम्या जेजू आयच्या दिसा म्हजी जीब तुज्या रक्तान नितळ कर. ह्या जिबेद्वारे सदांच आमी तुका अर्घा दिवंक, तुका स्तुती करूंक, बरें उलोवंक आमकां कृपाला भय. हालेलुया. मुखार वाचया. प्रद्वार म्हज्या मोगाचे न्हू चिन्नांनी करण्यांनी आमी प्रद्वार करता जावं फ्रो अनैतीक संबंधान आमी आसल्या जाल्यार हे वायटाक आमी पाठ करूंक जाय. कित्याक हांव आनी तूं त्या देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मो आमचे भितर वस्तीकर आसा. मुखार व्यभिचार, सोरी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जायते फावटी विंगड विशयांनी आमी सोरता जावं फ्रो. आज सोरी फोर्साक्स हर एक घडी फोर्साक सांगचे. आमकां कळीत ना दुबाव दवरचो. आमकां कळीत ना ताणें कितें केलां ताजे भितर कितें आसा, हे कश्ट आसा आमकां कळीत ना. आमी वट्ट अशें उलोवनूच आसता. मुखार सवेशिराप ही सर्व मनशाच्या काळजांतून भायर सरता. सर्व मनशाच्या काळजांतून भायर येता. त्या खातीर आज हांवें मागोवंक जाय प्रत्येक 25व्या आराधनांत जेजू एका बेऱ्यांनी मन्याक बरो करता आसतना आमी सत वळखोवंक जायनासतना जायते बेऱ्यापणांची येला जावं फ्रो. जायते फावटी जेजूचो सोमी म्हणून आमच्या तोंडान उसारूंक जायनासतना आमी मोन्या बरी जाल्या जावं फ्रो. त्या खातीर आज आमी मागोवंक जाय. हर एक आसा त्या सोम्याची साक्षीदार जावन जियोंक जाय. त्या सोम्या ते एक जावन जियोंक जाय. ताच्या उतरांत तें बळवोन जावंक जाय. ताच्या मोगांत ते एक जावंक जाय. सगळ्या अनवरातावन वायटातावन वेगनातावन सदां न्हीच तो जेजू आमकां राखतलो. आयच्या आराधनांत आमच्या काळजांतून कितें भायर येता हे सगळी
वायट सकत आमकां सोड नसून दिवन मागया सर्गीची सकत दैवीक पदवी दैवीक सकत आम्हा सर्वांचे देवान चित्र मागया आज जण एकले आमी दिमे घालया ते जेजूक आराधन करता आसतना येवकरीस जेजूक स्वागत करी आमच्या काळजांत तो रास करून दी आमच्या भितर थंयच्यो शिरापो राग द्वेष मोसोरो गर्व अहंकार वायटपण लैंगीक संवयो जाफरो सोरो सिगरेट गांजो ड्रग्स तसल्यो वायट संवयो आमच्या काळजांतून भायर सरून दी एक नवें जिवीत म्हाका आनी तुमकां फावो जावन दी म्हणून जण देमी घालया येवकरीस जेजूक आमी काळजांतून आराधन कर ताका स्वागत करी आमच्या काळजांत आनी आमच्या कुटुंबांत जेजू आराधन तुका आत्मीय आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा जीवदाता जेजू स्वागत कर म्हणया वेळार येवकरीसच्या उड्याच्या रूपात आमच्या मध्ये येवन आसा त्या जेजूक आमी स्वागत करया वेळार ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासिया ताका आमी नमस्कार कर म्हणया वेळार आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत संपूर्ण सुमेचे ते समर्पित कर म्हणया वेळार आराधन तुका सुम्या Psalm chapter 34 verse 5 म्हणटा गिताचे नदर लाया आनी तुमचे मुखामण परजळटलें लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची ना लजेक तुमची तकली केदीस तुमी पोंदाक घालची ना केदाळा ते जेजूचे नदर लायले वेळा येवकरीसच्या उंड्याच्या रुपात तो जेजू आमच्या मध्ये हजर जाला ताचे नदर लावया ताका आराधन करया ताका वाखणया Psalm chapter 34 verse 7 म्हणटा की सर्वेस्पर भियेतल्यान ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता जो कोण सर्वेस्पर भियोन चलता ताच्या आज्ञा प्रकार चलता ताचो दूत ताका वेडो घालता आनी ताका सोडयता सगळ्या वायटान थावन Psalm 34:8 म्हणटा की चाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुभागी चाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुभागी Psalm 34:18 म्हणटा की दयेस सांडल्यान सर्वेस्पर लागीं आसा आज खंयच्या विशयान दयेस सांडल्यात तुमी तुमच्या लागीं तोच जेजू ह्या स्वतर हजर आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता तुमची खंत पयस करा तुमची इराराय अस्कतकाय उण्यापण अडकळ्यो त्या सुमेचे ते समर्पित करा उतार म्हणटा देवाचे दयेस सांडल्यान सर्वेस्पर लागीं आसा Psalm 34:18 दयेस सांडल्यान सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता आज आमची खंत बेजाराय इराराय अस्कतकाय संपूर्ण त्या सुमेचे ते समर्पित करया आज मागया आमी सुम्या तुझी कृपा तुझी काकूत आमचे देवय तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर म्हणून दोन्ही हात आमचे वयर भरून ते जेजूक आराधन कर बापा आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा बापा आराधन तुका बापा आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा स्तुती महिमा बापा स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्र त्याग महिमा स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्र त्याग महिमा स्तुती महिमा बापा त्यास बापा त्यास जेजू त्यास सर्वंदरा आम्ही स्तुती कर म्हणया वेळार पवित्र त्याग महिमा स्तुति महिमा बापा स्तुति
महिमा जेसू पवित्रत्याक महिमा जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 म्हणटा की जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुके वचोना म्हजे सरशी जो कोण येता तो केदींच बुके वचोना त्या कितें मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की कश्ट केल्या न्हू वचून वयतना न्हू दुखी नासल्या न्हू तुमी म्हजीशी या म्हजीशी या जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 म्हणटा की हांवूच तो सर्गीतावन देवून आयलेलो जीव उंडो हांवूच तो सर्गीतावन देवून आयलेलो जीव उंडो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो संवसारात जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच मास आज ते जेजू आराधन करया ताका आमी वाखाणया जॉन चॅप्टर 6 वर्स 36 म्हणटा की पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां तुमी म्हाका देखले तरी तुमी म्हाका सत मानिनात वर्स 37 बापान म्हजे आदीन केल्ले सगळे म्हजे सरशी येतले आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करीसो ना वर्स 38 कित्याक हांव सर्गीतावन देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय बागार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक आज त्या जेजूक आमी आराधन करया ताका आमी वाखाणया ताका आमी दिनवासया ताका आमी स्तुती करया कित्याक सर्गीतावन देवलेल्या देवा तूं जालोय उंड्याचें रूप तूं म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजें मंदीर म्हणून ते जेजू आराधन कर म्हणया वेळार तूं जालोय उंड्याचें रूप सर्गात देवल्या हांव जातलो तुजें मंदीर तुजे खातीर हांव जियेता महिमा तुजी हांव गायता जेजू आराधन तुका जण एकले त्या सर्गेच्या बापा त्या जीव जातना जेजू आराधन कर म्हणया वेळार बापा आराधन तुका जेसू आराधन तुका एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 4 म्हणटा की हांव सर्गांतान उंड्याचो पावस धाडटलो एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 म्हणटा की तुमच्या वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणटा की तुमी सर्वेस्पर तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो आज जीव दाताराक आमी आराधन करया आमच्या खाणाचेर आमच्या जेवणाचेर मात्र उदकाचेर मात्र न्हय आज आमची सगळी पिडा शिडा पयस करता म्हणून बसयल्लो तो जेजू आमच्या सांगात ह्या सुवातेर हजर आसा एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 14 हांवच तुज्या सांगात वेतलो आनी तुका विशय उदितालो म्हणटा परतू लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12 हांव तुमच्या मदें चलतलो हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परसां जातल्यात हांव तुमच्या मदें चलतलो हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परसां जातल्यात जोशुआ 1:3 हांवें मयशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितालो जोशुआ 1:5 तूं जिवंत आससर कोणच तुजे विरुद्ध रावंक शकचो ना जसे हांव म्हजे सुवें आसलो तशें हांव तुजे सुवें आसतलो हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडून घालचो ना हांव तुका सांडचोय ना आज आमकां बसयल्लो जेजू ह्या उंड्याचेर आमच्या सुवें हजर आसा त्या जेजूक आमी आराधन करया ताका आमी वाखाणया ताका आमी दिनवासया दोनी हात आमचे वयर उबारया ह्या वेळा मागया विशेश रितीन आमची गरजो आमची समस्यो आमचे उणेपण आज देवाचे तर म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या वांटाचे दवर तातूंत बरयल्ले तुवें सत्रान पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी
सुफळ जातले आणि तुका जैत लाभतले आणि तुका जैत लाभतले. दोन्ही हात वयर बरे म्हणी हांव सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे उतार म्हणटा की तुझे उतार हांवें म्हणटा की मोयशेक बसयल्ल्या प्रमाणे हांवें मोयशेक बसयल्ल्या तुम्ही प्रमाणे पांय दवरतात ती तुम्ही पांय दवरतात हर एक ती सुवात हर एक सुवात हांव तुमकां दितालो. हांव तुमकां दितालो. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सोम्या जेजू सोम्या जेजू साम चॅप्टर साम 2 chapter वर्स 8 2 verse मोशे 8. लेगी माग मोशे लेगी माग. हांव तुका राष्ट्र हांव तुका राष्ट्र तुझे दायज करून दिता. तुझे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकन शेक पृथ्वी शेकान शेक तुझ्या अधीन करता. तुझे अधीन करता. साम चॅप्टर साम chapter 32 वर्स 8 32 verse हांव 8. तुका शिकोवन दितालो. हांव तुका शिकोवन तुवें दितालो. धरूंक जाय ती वाट तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुझे दवरून म्हजे दोळे तुझे तुका दवरून बोध दितालो. तुका बोध दितालो. साम चॅप्टर 33 वर्स 19 साम chapter 33 verse तो 19 तो तांकां तो तांकां मरणांतली सोडयतलो. मरणांतली सोडयतलो. दुकाळाच्या काळार दुकाळाच्या तांकां काळार पोसतालो. तांकां पोसतलो. साम चॅप्टर 50 वर्स 15 साम chapter 50 verse 15 आकांताच्या दिसा आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार. तेन्ना हांव तुका निवारतलो तेन्ना हांव तुका आनी निवारतलो. तूं म्हाका मान दितालोय. तू म्हाका मान दितलोय. आकांताच्या दिसा आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार. तेन्ना हांव तुका निवारतलो. तेन्ना हांव तुका तेन्ना हांव निवारतलो. तुका निवारतलो. तेन्ना हांव तुका सोम्या निवारतलो. जेजू सोम्या जेजू. म्हजे उण्यापण म्हजे उणेपण. म्हजे कश्ट म्हजे कश्ट. म्हजे दुख म्हजे दुख. म्हजे इराराय म्हजी इराराय. म्हजी बेजाराय म्हजी बेजाराय. म्हजी अस्कतकाय म्हजी अस्कतकाय. म्हजी पिडा शिडा म्हजी पिडा शिडा. संवसारांत आसल्या संवसारांत आसल्या सण कष्ट जाल्यांक सण एकल्या कष्ट जाल्यांक पिड्यार असल्यांक पिड्यार असल्यांक अस्कतकाय सापडल्यांक अस्कतकाय संपडल्यांक तुझ्या हातान समर्पण दिता. तुझ्या हातान सोम्या समर्पण दिता. जेजू सोम्या जेजू. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. तुंच आमचो आसरो तुंच आमचो तुंच आसरो. आमचो भरवसो तुंच आमचो तुंच आमचो भरवसो. जीव दातर तुंच आमचो जीव तुंच दातर. आमचो जीव दातर. तुंच आमचो जीव दातर. हालेलुया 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 श्रभांतर मारिरल मग अंतर केरियर मग श्रभांतर मारिरल सगळ्या तुझ्या उत्तराप्रमाणे आज मागता असताना तुझे दैविक सगळं आमच्या गोडीच्या विषय म्हणून दे. तुझ्या स्पिरिट आमकां बोर तुझ्या ध्यानार आमकां बोर तुझ्या कृपेन आमकां बोर आशीर्वादाने आमकां बोर जेजू बेस्तावानी बोर जेजू तुझ्या अमोरीकडे बलवंत रक्तान आमकां जाणकला नितळटा जेजू हालेलुया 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 जेजू तू विश्वासी जाणकची गरजो समस्यो हिराराय बेजाराय अस्कतकाय अडकळ सगळं आम्ही तुझ्या हातात सरण करता. तुझ्या किरणा भलायकी आसा तुझ्या किरणा भलायकी आसा जाणकची अस्कतकाय पयसके जेजू हॉस्पिटल आसना आयसीयूत आसना गँग्रीन जाल्या जेजू ताकूत कर तुझ्या रक्ता नितळ कर श्रभांतर मार्गी क्रांतना जेजू स्पर्श करायचे दिसता. हालेलुया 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 सगळ्या मी स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 तुका पदवी जेजू पंचायती कुडीच्या पिढा असं जेजूच्या सरेंडर कर. तुझ्या मोती असमाधान असा लाखांनी करोडांनी रिणाक सांपडलंय देवाक साध्य म्हणले की देस ना तो जेजू आमकां मेळोंक आयला आमच्या समस्या परिहार करूंक आयला. सगळे आमची गरज तो जेजूच्या हातान दिवया. तो आमचे कष्ट जाणा. म्हज्या पुता भिया नाका म्हणलो जेजू म्हज्या पुता गावचे नाका म्हणलो जेजू म्हज्या पुता आज हांव तुज्या सांगात आसा म्हणलो जेजू आमच्या मोदे आसा.
त्याच जेजूच्या बुद्धिश्टकांचे आवडा पळ्या म्हज्या मुखाचे न्हू त्या मुखाने तुका मेळोवंक आयला मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 म्हणटा की आमकां हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो तो जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो त्याच जेजूक आराधन करया ताका आमी वाकण या ताका आमी दिनवास या तो आमच्या संगत आसा तो आमचे उलोवंक आशिल्लो आसा आमच्या दोळ्यांत दुकां तो पळोवन आसा आमचे समस्या तो पळोवन आसा आमचे कश्ट पळोवन आसा पुता भिया नाका दुवे भिया नाका हांवच न्ही की तुजो देव हांवच न्ही की तुजो सुमी कोणेंय सांडल्यार हांव तुका सांडचोय ना सोडचोय ना अंगाचे टेस्टमनी आमी आयकुया ते जेजूक आराधन करया अर्गा तुका सुमिया जिजू हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां हांवें ताका एक बरें काम मेळोवंक ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन धाडिल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें हें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां न्हीद रिपीट करनत आशिल्लें हांव देवाच्या दयेन ह्या सप्टेंबराच्या 4 तारखेक ताका बरें काम मेळोवन तें काम बऱ्या तरेन करूंक जेजून ताका आदार दिला हें इतलें व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव सर्व आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हण मागता हांव अर्गां तुका सुमिया जिजू होगळाक तुका सुमिया जिजू महिमा तुका सुमिया जिजू जाणेकली काकूतारा जेजू लागीं यदनपराच्या वेळा त्या काकूतारा जेजू लागीं सगळे आमची गरजो समर्पीत करून काकुते खातीर जाणेकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार सत म्हणटा देवा सर्वपदवेदरा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे संभवलो आमकां मोरयेंत जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसलें ताका कुर्सांत चडलो तो मेलो अंतकारांत केलो तो मेल्यांमध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिवे आनी मेल्यांची मजगूर करतलो सत म्हणटा पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण ससण्याचे जिवीत आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुजी सर्गत संवसारांत जावन आमचो दीस परतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार Psalm 143 verse 1 सर्वेस्परा म्हज्या मागण्या ऐक तुझ्या विस्वासीपणा म्हज्या विनवण्याक कांदी तुझ्या न्यायनितीन म्हाका जाप दे नमान कृपया बरले समी तुझ्या संगत आश्रय ते दुसरे देवन सैम फादर इशू जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार सिराक चॅप्टर 11 verse 22 सर्वेस्पस आशीर्वाद भक्तिवंत मनशाची नाम फावो त्या काळार ताचो बरवसो सुफळ जाता नमान कृपया बरले समी तुझ्या संगत आश्रय ते दुसरे देवन सैम फादर इशू जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार लेमेंटेशन चॅप्टर 3 verse 24 म्हजो आत्मा म्हणटा सर्वेस्परा म्हजे दायज देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विस्वास नमान कृपया बरले समी तुझ्या संगता स्त्रैम ते दुसरे देवन सैम फादर इशू जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या Psalm chapter 37 verse 5 तुझी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळे करतलो महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक तसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन जाणेकले त्याच जेजूचेर आमचो बरवसो दवरया विश्वासान त्या सुमेला माग्या आनी म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणा John chapter 14 verse 6 म्हणटा की जेजून ताका जाप दिली हांव स्वाट हांवचो सत आनी हांवचो जिवीत म्हज्या मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना म्हज्या मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना जेजूचो वाट जेजूचो सत जेजूचो जिवीत आज जिवीत दितलो जीव तर आमच्या मध्ये उंड्याचेर पर हजार आसा जिवीत दितला जिविताच्या सागोरा लागीं आज माग्या सगळे आमचे कश्ट उण्या पावन अस्कत काय असमाधान इराराय बेजाराय अस्कत काय
जे कितें रटावळ्यो ह्या 3 जावं 4 मागण्या 1000 जावन तुमी देवरूंक आशेला एवकरिस्तांतल्या जेजूक सांगा ह्या वेळा सगळी गरजो ते जेजू मुखार उबारा जे कितें समस्या आमी वळख जाला जावं हे समस्ये जेजूच्या हातान समर्पीत करया तोच जेजू आ सगळ्या समस्येंतून आमकां जण एकल्यां परिहार करतलो म्हण ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सडवंदराची जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणा पासून John chapter 6 verse 51 हांवच तो सर्गीत हांव देवान येयलो जीव उंडो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो म्हणटा देवाचें उतार सर्गीत हांव देवान येयलो जीव उंडो जेजू क्रिस्त आमच्या मदें हजर आसा आज माग्या म्हज्या मोगाचें कितल्या सैरिकेची समस्या आसा भुरग्यांची देणें ना कितल्या लोकांक प्रत्येक तरान कितली पण जैलांत आसात कोर्टान केस आसात आज मागीर निराधाऱ्या खातीर माग्या निराश्रांती खातीर माग्या संवसार भर कश्ट नासल्या जण एकल्या खातीर माग्या आज कितले लोक कोर्टाचे केसीन आसा जैलांत आसात आज प्रत्येक तरान माग्या विंगड ती समस्येक सांपडल्या जण एकल्यांक सुमेचे ती समर्पीत करया दुसरे आमी माग्या प्रत्येक तरान आज कितली भाव भयणी आज अडकळ्याक आसात जावं फुरो तांचो जागो सेल जावना जावं फुरो घर अर्द्याक रावला घर बांदून तांक ना भाड्याच्या घरांत आसात रिणा वयर रीण आसा रीण कशें फारीक करचें म्हणटा टेंशन आसा हे सगळे समस्यो जेजूच्या हातान समर्पीत कर माग्या जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदराची जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की हांव संवसारा उजवाड कसो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांसलसो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिविताचो उजवाड दिवंक जीव तर जेजू आमच्या मदें हजर आसा आज मागया सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिश्काळपणान जियेतल्या आज पिंतीसपणां आदारतल्या वायट पिंतूर पळयतल्या खंयचे ना खंयचे वस्तू एडिक्ट जावन आपलें जिवीत होगडायतल्या हर एकल्या भाव भयणांक सोमेची समर्पीत कर मागया सोमेची अगणित काकूत जण एकल्यांची देवन चित्र मागया ह्या वायट बनगणितां वायट बनपासून सुटका आनी सडवण मेळचे खातीर एक नवें जिवीत प्रत्येक तर पवित्र आत्मा भरलें जिवीत प्रत्येक तर सोम्या सांगता जीवनचे जिवीत राग द्वेष हंकार मोसोर गर्व वर्सांचो राग आज आमच्या काळजांत आसा जाला जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हे सगळे नापयस जावं दी सर्गीची सकत सर्गीची ग्रेस काय आम्हा सर्वांत वाळून वचचे खातीर मागया
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या त्या मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून गॅलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 2 एकामेकाची वची वया असे क्रिस्तस उपदेश तुम्ही पाळतेल्यात आज माग्या प्रत्येक तरा काम नातल्या खातीर माग्या विजाच्या समस्या आसल्या खातीर माग्या आज कितले लोक डिप्रेशन आसा भायल्या गांवांत विजिटींग विजार गेला तांकां काम ना कश्ट नासात ती दुकान आसात विजा मुग्धा ते आयला विशेष आमच्या तरणाटे काम नासतना आसात विशेष चित्र माग्या मोगाळा जेजू ह्या पवित्र सक्रांत उंड्याचेर पळोवन हजार आसाय इंटरव्यू दिवन दिवन थकलात आमचे तरणाटे कितले देदस्पर जाला जेजू तांचो बरोवशो म्हणलो फुडार तुवें दिता म्हूण तुवें भासोळ येयले जेजू जेरोमिया 29:11 आज बरोवशो म्हणलो फुडार जण एकला तरणाट्या फावो कर जेजू तांचे तुजी काकू देवय तुझ्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादीत कर बेस्तावानी बोर हर एका वायटांतल्यान तांकां निवार जेजू आज मागता सगळ्या कामनांतल्या विजाची समस्या आसता विदाउट विजार आसल्या कितले सुद्दां एम्प्लॉयर तांकां कश्ट दितात कामां थंय कठीण कश्ट आसा आज सॅलरी सारकी दिना म्हणला रात्र दीस न्हीद ना आज जायते समस्येक आज पारगांवांत काम करच्या आमच्या जण एकल्या भावणेचेर आज तुजी कृपाळ दिश्ट लाय तांची काळजां तुज्या काळजा सारखे कर म्हणून आम्ही तुझ्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या बदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून पांचवो मिस्टर माग्या आमच्या भाग्यवान पापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर माग्या सगळ्या आर्च बिस्पा खातीर माग्या सगळ्या बिस्पां खातीर माग्या सगळ्या याजकां खातीर माग्या सगळ्या धर्मभयण्या खातीर माग्या सगळ्या डिकन्सां खातीर माग्या सगळ्या सेमिनरींत शिक्षा ब्रदर्सां खातीर माग्या सगळ्या पवित्र वावर करच्या आज सगळ्या लायकांक सुमेचे ते समर्पित कर माग्या सुमेची दैवीक काकूत दैवीक कृपा सुम्या तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर बरी भलायकी तांकां तूं फावो कर जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर हर एका वेळा तूं तांकां राखून व्हर जेजू आज सगळ्या धार्मीक कितले उतार प्रायर पावलात तांकां जेजूच्या हातांत समर्पित कर माग्या आज धार्मीक प्रत्येक तरान आज प्रत्येक तर पिडेन आसात तांकां जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया बरी भलायकी जेजू तांकां लाभोवन दी सुमे जेजू क्रिस्ताची गुण जावचे सकत तांच्या कुडीच्या विश्वान वळोवच्या खातीर आज विशेष तांचे खातीर माग्या आनी म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. आमच्यामध्ये असतलो डेकन एव्हरेस्ट आयच्या दिसा 25व्या दिसाचे आराधन आणि प्रत्येक तरेन शिकोवन ते मुंदारून व्हरतले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 These days we have been dwelling on the miracles of Jesus. या दिसांनी येशूच्या अजापांचेर आमी नियाळ करनासा. Today we are going to dwell on Mark chapter 7, 31 to 37. आज आमी नियाळ करचेर आसा मार्क अवस्वर 7 वळी 30 आनी 1 ते 30 आनी 7. In the Gospel of Mark, almost 17 miracles are mentioned. मार्काच्या वांचेलान 17 अजापां तांणी सांगल्यात. Today's miracle we will dwell on. आयचे अजापचे आमी नियाळ करचेर आसा. Jesus heals the deaf and the dumb. जेसू मोन्यांक तशेंच भेऱ्यांक गूण करता. A day or two before this, आजच्या 1 वा 2 दिसा पयलेंच Jesus was in a city of Tyre, जेसू तीर या नावाच्या शहरांत आसलो. and there he healed a Phoenician woman's daughter. आणि थंयसर एका जायते वर्त्या मनशाच्या दुयेक तो गूण करता. He delivered her from the demon. थंयसर सगळ्या देवसरांतावन तिका तो सुटका फावो करता. And so now Jesus is moving आणि आता जेजू पैण करनासा and is passing through Sidon आणि सिदोन या जाग्यातावन तो पैण to करनासा. the lake of Galilee. गालिलियाच्या सरोवराच्या लागीं तो वचून आसा. And before this we have seen Jesus has been healing the deaf, the dumb, the lepers and the paralytic. आणि आजच्या पयले आमी पळयला जेजू मोन्यांक भैऱ्यांक कोडकारांक तशेंच जे आर मारला तांकांय तो गूण करनासा. And as Jesus is walking towards Galilee, आणि जेजू गालिलिया सरशी चलून वेत आसतना there are some people who bring a man who is deaf and dumb. थंयसर थोडे लोक असल्या मनशां काडतात जो मोनो आनी भेरो आसता. And they ask Jesus to lay his hands upon this man आणि जेजूक ती विचारतात त्या मनशाचेर हात दवरूंक so that Jesus may heal him. त्या द्वारे जेजू ताका गूण करच्या खातीर They begged Jesus. तांणी जेजू लागीं विनंती केली. The Bible says पवित्र पुस्तक सांगता they begged him to lay his hands on him. ताचे हात ताचेर दवरचे म्हणून ताणें ताचे लागीं विनंती केली. Jesus never refuses a request. जेजू केन्नाच एक विनंतीक नाकार करिना. And today we see in this miracle something different from all other miracles. आणि आज ह्या अजापांत आमी पळयता काहीतरी वेगळे जे दुसऱ्या अजापांनी आमी पळोवना. To be very specific, ते खेरीत भशेन सांगल्यार Jesus takes him aside in private away from the crowd. जेजू ताका खेरीत भशेन थंयसर सगळ्या खेटींतून पयस व्हरता. And he put his fingers into his ears. आणि आपली बोटां ताच्या कानांत तो घालता. And he spat and touched his tongue. आणि ताच्या उपरांत तो थंयसर थिंपी घालता आणि ताच्या जिबेक हात लायता. Then looking up to heaven, आणि स्वर्गाक पळोवन he sighed and said to him, तो सुस्कारता आणि म्हणटा Ephata, एफाता, that is, म्हणजे be opened. उक्ते जा, Be opened. उक्ते जा. And immediately his ears were opened तक्षणच त्याचे कान उघडले and his tongue was released आणि त्याचे जिभेचो बांध सुटलो and he spoke
fluently and plainly. आणि तो सारको उलोवंक लागलो. Hallelujah. हालेलुया. So the first thing we see in this miracle, तर या अजापांत आमी पळयता ती पहिली संगत that Jesus took him aside. जेजू ताका खुशीन व्हरता. He gave individual attention to this deaf and dumb man. खेरीत भशेन एक खाजगी तराचे ताका आपोवणे या मनशाक तो दिता. The second thing he did is, दुसरे संगत जी ताणें he केली, put his fingers in his ears, ताणें ताच्या कानांत आपली बोटां घाली. which means Jesus had a close association with him, ताचो अर्थ असा एक लागशिल्लो संबंध तो त्या मनशा सांगाता बांधता, which he normally does. जे हर एका पावटी ताचे लागीं आसता. The third thing is, तिसरी संगत जावन he आसा, used his spit. ताणें आपली थिंपी उपयोग केली. That is something that is material, ते जावन आसा आया संवसाराचे. a creative thing. ते जावन आसा संवसारांतले घडिल्ले. And so, in order to heal him, तर ताका गुण करच्या खातीर he used some natural means, that is a spit. ताणें खेरीत भशेनचे नैसर्गिक आसले ते आपली थिंपी ताणें उपयोग केली. In those days, they understood त्या दिसांनी अशी समजुणी आसली that spit has natural medicine in it. की थिंपी थंयसर जायती आपलीच वखदाची सकत आसा. The people in those days त्या दिसांनी जो लोक आसलो believed that the spit has some very healing material in it. ती तशें पात येतली की थिंपीन ते जायते गुण करची एक सकत आसा म्हणून. The fourth thing Jesus did is, चवथी संगती जेजून he केली, looked up to heaven. तो सर्गाक दिश्ट लायता. And whenever he performed some big miracles, आनी केदनाय जेजू वरती अजापा करता आसतना he always prayed to the Father. तो हर एका पावटी बापा लागीं मागता. Because he says in Matthew 28 verse 18, कित्याक तो सांगता मातेवा वसवर 20 आनी 8 बोल 18 ते, all power has been given to me of heaven and on earth. सर्गी आनी संवसारी सर्व पदवी म्हाका दिल्या. He attributes all his healing to the Father. हर एक ताची पेकोवणी तो सर्विसपुरा देवाक असो समर्पिता. He always glorifies the Father. तो सदांच आपल्या बापाची महिमा प्रकट करता. There is a scripture which says in John chapter 14 verse 14, जो हांव अवस्वर 14 बोल 14 हे उतर आमकां सांगता, Jesus is speaking to his disciples and saying, जेजू आपल्या शिसां लागीं उलोवन म्हणटा, ask whatever you want in my name. म्हज्या नांवी कितेंय तुमी आशेतात ते मागा, It will be granted to you, ते तुमकां मेळटले. so that my Father may be glorified. त्या द्वारे म्हज्या बापाची महिमा He प्रकट gives जावची. all glory to the Father. तो सगळी महिमा बापाक दिता. Every miracle he attributes and glorifies the Father. हर एक अजाप तो बापाक समर्पिता आणि तांतू ताची महिमा प्रकट करता. We read in Mark chapter 1:35. आम्ही वाचता मार्क अवस्वर 1 बोल 30 आणि 5. Early morning he went to the very distant place, a quiet place to pray. सकाळी फुडें तो एका जायते शांत आणि पयशिल्या सुवातेक वेता. Prayer is a communication, a relationship with God. मागणे देवा सांगाता एक संबंध तशेंच एक आमचे संवाद जावन आसा. In Luke chapter 6 verse 12, लूक अवस्वर 6 बोल 12, after completing his ministerial work, सगळे आपले मिसांव काम संपूर्ण केल्या he would उपरांत go in the night and thank God for all the miracles. जेजू राती कोसून बापाक सगळ्या अजापा खातीर अर्कां दितालो. Coming back to this miracle, या अजापाक पाटी येवन when Jesus did all these actions केदना जेजून ही सगळी कार्यां केली, of taking him aside, ताका कुशीक व्हरचें, putting fingers in his ears, ताच्या कानान बोटां घालची, applying the spit to the tongue, तशेंच ताची थिंपी ताच्या जिबेर and लावची, raising his prayer to God, आनी आपले मागणे देवा लागीं ताणें उबारची. and the words he said, Ephatha, means be opened. आनी ताणें सांगली उतरां एफाता म्हणजे उक्तेसा. When Jesus speaks, there is power. केदना जेजू उलयता थंयसर सकत आसा. That's why the word of God says देखून देवाचे उतर सांगता that Jesus is the word. की जेजू सावन आसा उतर. In the Gospel of John chapter 1, जोआंचे वांजेल अवस्वर 1 verse 1 to 4 says वळी 1 ते 4 सांगतात, that in the beginning was the word. सुरवातीर सोब आशिल्लो, The word was God. सोब
सोबत देव जावन आसलो The Word was with God. सोबत देवा सोवे आसलो And all things came into being आणि सगळी वस्त आयली through the Word. त्या So उतराद्वारे when Jesus is the Word, तर जेसू सोबत आसा and जाल्यार when He speaks the Word, आणि तो सोबत ताणे उसारत there is आसतना power. थंयसर सकत आसा Because Jesus has authority कित्याक जेसू पदवी आसा over every sickness. हर एका पिडेशिरेचेर He has authority ताका पदवी आसा over nature, प्रकृतीचेर which we have heard. He fed the 5,000 and another time 4,000 people. आमी आयकला 5,000 लोकांक आणि अनेक पटी 4,000 लोकांक तो वाढता We hear in the Gospels, आमी वांजिलांनी आयकला in the synoptic Gospels, जे सगळे सारखे आसले ते वांजिल आसात Matthew, Mark and Luke, माते तशेंच मार्क आणि लूक that Jesus had power over nature. की जेसू प्रकृतीचेर सकत आसली He calmed the sea. ताणे वादळाक He शांत केले quietened the storm. ताणे वादळाक शांत जायशे So केले Jesus has power over everything. तर हर एका संगतीचे जेसू पदवी आसा Hallelujah. हालेलुया But in this particular miracle, there is a speciality. पण या अजापाने किती तरी विशेष आसा He not only spoke, तो फकत उलयना न्ही but he used actions. पण तो त्याचे कार्यांचोय उपयोग He करता used nature. तो प्रकृतीचो उपयोग करता Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. प्रेज द And so, लॉर्ड my dear friends, तर मोगाच्या इष्टानो today as we come into His presence, आज त्याच्या हजरपणात आम्ही येत असताना God is speaking to our hearts देव आमच्या काळजालागी उलयता from the word Psalm 107 verse 20. कीर्तन अवस्वर 107 वळ 20 I sent my word हावे मुझे उतर धाडले and I healed your diseases. आणि तुमची पीडा शिरावे गुण केली Matthew 8:17 says, माते अवस्वर 8 वळ 17 सांगता Jesus has taken all our sicknesses and healed all our diseases. जेजून सगळी आमची पीडा शिरा घेतला आणि आमचे रोग ताणे गुण केल्यांत In 1 Peter 2 verse 24, पेद्रूचे पहिले पत्र अवस्वर 2 वळ 24 the word of God says देवाचे उतर सांगता that He has taken all our sins upon the cross हर एक आमची पातका ताणे खुर्सार घेतल्यांत so we may be set free त्याद्वारे आमका सुटका and live a मेळची righteous life, एक नीतिवंतपणाची जिणी आम्ही and जियोच्या by His खातीर wounds we are healed. आणि त्याच्या घायांद्वारे आम्ही गुण जाता And my dear friends, आणि मोगाच्या इष्टानो today healing is available आज पेकोवणी आमका आसा in different ways. वेगवेगळ्या रीतीने Though Jesus is not physically present, जावं पुरो जेसू आज कुडी रूपान आमच्या but मुखार He is हजर ना spiritually present पण आत्मिक रूपान तो हजर आसा in the blessed sacrament, या पवित्र साक्रामेंतांत where His real body, blood, soul and divinity is present. खंयसर ताचे कोड रगत आत्मा आणि देवपण हजर आसा When we look at Him आम्ही ताका पळयताना and we pray in faith आणि भावार्थान and when मागताना we believe आणि आम्ही सतमानताना that He is present, की तो हजर आसा there is healing. थंयसर पेकोवणी आसा There is healing not only in the blessed sacrament, फकत पवित्र साक्रामेंतांत but न्ही in all the sacraments. बघा सगळ्या साक्रामेंतांनी There is healing also थंयसर पेकोवणी आसा when we believe केन्ना आमी पातयेता in the passion, death and resurrection of Jesus. जेजूच्या पाशावान मरणांत आणि जिवंतपणांत And so my dear friends, तर मोगाच्या इष्टानो dear friends, even as we come into His presence, इष्टानो आमी ताच्या हजरपणांत येत असताना we will lay at the feet of Jesus आमी जेजूच्या पांया लागीं आसाव all our sicknesses, आमी सगळी आमची पिडा शिरा समर्पिताव all our difficulties, सगळे आमचे कष्ट all our trials and troubles, आमच्या जिविताचे समस्या all the challenges in our lives. आमच्या जिवितांत आयिल्ले सगळे The कष्ट man who was deaf and dumb, तो मनीस मोनो आनी भेरो जावन he आसलो was going through this impediment, या कश्टांत तो वचून but he आसलो was set free. पूण ताका सुटका मेळ्ळी I remember in one of our retreats, म्हाका उगडास आसा आमच्या एका रेतीरेंत a young man एक तरणाटो मनीस had come for the retreat, तो रेतीरे खातीर आयिल्लो and again he came for the next retreat, आनी परत दुसऱ्या रेतीरे खातीर तो आयिल्लो and I asked him, आनी हांवें ताका विचारलें I have seen you again coming for this retreat, हांवें परत ह्या रेतीरे घेताना तुका पळयला because generally a person doesn't come for our retreat a second time कित्याक जायते पावटी आमचे रेतीरे खातीर कोणी मनीस दोन
पावटी because येना our retreat numbers are limited. कित्याक आमचे रेती खातीर उणोच लोक So आमी we give येता others a chance to make their retreat. तर हेरांक आमी अवकाश दिता रेतीर करूंक. But when I asked him, why have you come the second time? पूण हांवें ताका विचारतना दुसरे पावटी तूं कित्याक आयलाय He म्हणून said to me, ताणें म्हाका I सांगलें have come to testify what God has done in my last retreat. हांव आज खेरीत भशेन साक्ष दिवंक आयला म्हज्या जिवितान देवान आज पुर्विल्ल्या रेतीरेन कितें केलें म्हणून. And the testimony he gave is, आनी ताणें दिल्ली ती साक्ष जावन आसा. when I was in the 5th standard, हांव 5 स्टँडर्डान आसतना I was forced to speak on stage by my teacher. म्हाका थंयसर वेदीचेर उलोवंक म्हज्या शिक्षकांनी जायते म्हाका सांगलें. And as I went on the stage, आनी थंयसर वेदीर वेता I began आसतना to tremble हांव थंयसर कांपूंक लागलो and I forgot the lines I had to speak. आनी जे उलोवंक आसलें तें सगळें हांव And विसरलो. the whole school, the children began to make fun of him. आनी सगळे थंयसर इस्कॉलाची भुरगीं And ताका from then on, he developed stammering. ती भुरगीं ताची खेळकुळा करता आसतना थंयसर तो हाकलोवंक लागलो. And he said to me, आनी ताणें म्हाका सांगलें or rather in the testimony, वा ताणें साक्षीन सांगलें that when he came for the retreat, की केदना तो रेतीरेक येता आसतना and when he was led during the inner healing आनी केदना आंतरीक पेकोवणी खातीर to मागता surrender आसतना all the impediments, हर एक कश्ट समर्पूंक ताणें सांगता आसतना Jesus healed him of stammering जेजून त्या पिडेशिरेतावन ताका गुण केलो. after almost 15 years. 15 वर्सां उपरांत The Lord touched him. देवान ताका स्पर्श His केलो. stammering stopped ताचे ते हकलोवचे बंद जाले because he believed in the power of the Eucharist. कित्याक थंयसर येवकरिस्ताचे सक्तीन तो पाती येलो. Just as those men brought the deaf and dumb, that man, to Jesus to lay his hands upon him, जशे लोकांनी त्या मोन्यानी भैरे मनशाक जेजू लागीं हाडले हात by दवरूंक faith they came with this man. भावार्थान त्या लोकां सांगाता तो आयलो म्हणून Jesus healed him. जेजून ताका गुण केले. In the testimony I gave just now, हांवें सांगले त्या साक्षींत that young man came with faith before Jesus. तो तरणाटो मनीस भावार्थ सांगाता जेजू मुखार आयलो. Let us come in faith before Jesus आमी भावार्थान जेजू मुखार येवया. as we get into a time of adoration. आज आराधनाच्या वेळांत आमी रिगता आसतना Amen. आमेन. Today, as we come into God's presence, let us come with all our impediments, all our sicknesses, all our illnesses, all our troubles, all our challenges, all that we are unable to solve in our life. Jesus is present. Jesus says, let your hearts not be troubled. Believe in God and believe in me. Those who believe in me will never be put to shame. Those who believe in me will be saved. The word of God says, I sent my word and heal my diseases. Right now, let's bring before Jesus all our problems, all our sicknesses, illnesses. We bring our neighbors, our friends, our relatives who are suffering from cancer, from tuberculosis, from herpes, from hernia, from all sorts of illnesses, the back pain, the hip pain, heart diseases, blocked arteries, cataract, bleeding from the teeth and the gums, ear problems and eyes problems, and all these sicknesses, we draw them and we bring them before Jesus, as the power of Jesus is flowing right now in our midst. As we begin to praise God, as Psalm 22 verse 3 says, that God dwells on the praises of his people. So let's just begin to praise God, and even as we praise God, we build a throne for God. He comes and takes control of this entire situation. Just as these men brought that deaf and dumb before Jesus, let us bring ourselves and all those who are sick in our families, in our neighborhood, among our relatives and friends, in our community. We bring all of them before the Blessed Sacrament, the real divine holy presence of Jesus, as we lift our hearts and hands and we say, praise you Father, praise you Jesus, glory to your name, Hosanna to your name, blessed be your name. Thank you Jesus, thank you for your healing, Lord. By your stripes we are healed, Lord. By your wounds we are healed, Lord. Thank you Jesus, praise you Jesus, hallelujah. Sacrament, sacrament, Sada Sarga Stuti Pavum Sasna
स्तुती फावो ससना ससना O sacramento povit, O sacramento povit, Săda, săda, stuti pavo, săsna, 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 săsna. या शुक्राच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना 14, 15, 16 तारखेर आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. दया करून येया. जण एकले कोणें नांव दिवना वेगळीचे तुमचें नांव दिया. तशेंच 22, 23, 24, 22, 23, 24 आमचे गोल्डन जुबल्यो सेलिब्रेशन ब्रँड सेलिब्रेशन बॉम्बे 22 तारीख कोंकणी, 23 तारखेर इंग्लीश, 26 तारखेर 26 तारखेर हिंदी मराठी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर तुमकां जणकला स्वागत करता आनी विशेष रितीन मागा हे गोल्डन जुबल्यो सेलिब्रेशना खातीर आमी तुमचे निरंतर मागतले. समेची दैवीक काकूत अनुभव करा. फाल्यां शनिवारा नायट विजील आसतले पक्षिकेरे राती 9 वरां आय थिंक 7 वरां आनी 8 सुरू जातले. तुमकां जाय ते एडवर्टायज तुमी पळयला जांफरो. येया तुमच्या कुटुंबा सांगाता. एक रात जागराणीची रात सोम्या सांगाता येवकरी सांगाता आमी खर्च करया. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी बरोवन दी. आमेन. परच्या टेस्टमनी आमी जणेकली आयकूया. Praise the Lord. My name is Michelle. I am studying in 5th standard. I would like to give testimony about myself. My Holy Communion done well and blessings my parents to come here, do this function well and blessings us to come out each and every difficulties. I thank Brother Prakash and all team members praying for us and God bless them and their service. Thank you Jesus, praise you Jesus, glory to you Jesus, alleluia, alleluia. चालू उलयता. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. आमी आमच्या हॉस्पिटलाक अक्रेडिटेशन मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें सदां रिपीट करनासले. हांव खंयचीय प्रॉब्लम नासतना आमच्या हॉस्पिटलाक अक्रेडिटेशन मेळ्ळ्या खातीर आमी धन्यदेवाक अर्घ दिता. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. म्हजें नांव रिना. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या दिसांनी म्हज्या पुताक सोण्ण ताप येतलो. मस्त विकनेस ताका जाल्लें. सारकें चलूंक ताका जायनातलें. तोंडाक रूच नातली. कितें खाण तो खायनातलो. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक टेस्टमनी धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड किर्तन अवस्वर 27 14वें वाक्य दिलें. हांव आनी म्हजो पूत सदांनींत हरये घडये तें वाक्य म्हणीत आसलें हांव. आतां म्हजो पूत बरो आसा. देवाक जावं अर्गां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हांव फ्लोरा गोंयांसान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक वेट केल्ल्या खातीर सॉरी म्हणटा. हांव म्हज्यो 3 गोवायकी दिवंक आशेतां. पयली साक्ष म्हळ्यार म्हज्या धुयेक फॅशन डिझायनींग करून बेकार आसलेलें लॉकडावनान. तेन्ना म्हाका म्हज्या एक इश्टिणीन ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें आनी हांव तें पळोवन सकाळचें न्हेंदपाचें रातचें सद्दां पळयतालें. उपरांत हांवें ब्रदराक पॅटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें देवाचें उतर हांव वाचीत आसलें. 6 म्हयने पासून हांव निराशी जावंक ना. सगळीं तेजीं देवाचीं उतरां बरोवन दवरलीं आनी तें वाचीत रावलें. 6 म्हयन्यांनी जुलायान ताका
ऑनलायन घरांत सावन वर्क एट होम काम मेवलें आनी हे खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. तशी दुसरी साक्षी जावन आसा, म्हजो लेफ्ट पांव सुजतालो. हांवें ब्रादराक पेटिशन धाडलें आनी ब्रादरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव डेली वाचीत रावलें, चुकय नासतना वाचतालें. आतां म्हजो पांव सारको बरो जाला. हांव देवाक आर्गां दितां. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा, म्हजी धुवेक एक्सिडेंट जावन MRI करूंक लायलेली तकलेची आनी हांवें ब्रादराक पेटिशन धाडलें आनी ब्रादराक मागोंक लायलें आनी सगळीं तेची पेटिशनां कोटेशनां हांव वाचीत रावलें. देवान ताका कितेंच मेळोंक ना, सगळें बरें रिपोर्ट येयलो. हे खातीर हांव देवाक आर्गां दितां, वाकाणटां आनीन वाचतां. तशेंच ब्रादर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक म्हजे खातीर मागलेल्या खातीर, म्हज्या कुटुंबा खातीर मागलेल्या खातीर हांव तांकां थँक्यू म्हणटां.